आमी आज हांगासर पणजे आसा, तुमकां खबर आहा हे मदर तेरेजाचे हे आश्रम आहा. हांगासर ओल्ड एज आसलेली जाणट्यांक नेणट्यांक सगळ्यांक दवरताली. आमी मुद्दम सुद्दां कितली तरी वर्सां पुलिसांक सांगताले खंय तरी एक जाणटी बायल मेळ्ळी जावं तिका घरान रावपाक आदार ना जाल्यार आमी हांगासर व्हरोन तिका थंय मदर तेरेजाच्या हितून हॉस्टेलान ट्रस्टान तुमी दवरा म्हणून. आज आमकां अचानक कसो बुमर आयकूंक येता, लोक कितें कितें उलयता की हे सगळे आहा ते बिल्डराक विकपाचे आसा म्हणून. आज आमी भितर तांकां ते ऑफिस स्टाफ आसले तांकां विचारलें आमी की कितें आसा भानगड हांगासर. तर ती कितें म्हणपा लागली, आमी कोणाक हांगासर विकपाक सांगूं ना मदर तेरेजाचे जे लोक आसा त्या लोकांक आमी भायर हांगासून भायर सरा अशेंय म्हणूंक ना. कित्याक की ती कितें करताली, आमची मदर तेरेजा जेन्ना आसलेली त्या वेळार ती तिच्या हितून केन्ना गोंयान तिका लागून हांगा तिचें दर्शन जातालें. मदर तेरेजा स्वता जावन हांगा येताली केन्ना तरी आनी तिका लागून आमी दर्शन जाताली. आमी हो जागो लोकांक बिल्डराक कित्याक लागून विकतली असो बुंबर जो चल्लेलो आसा तो रॉंग आसा. कितें तरी रिपेरींग आसतलें तांकां ते ट्रस्टाक खंय तरी जागो मेळा आसतलो, 2-3 कडेन तांकां जागो मेळा अशें तिणी आमकां सांगलां आनी त्या जाग्या प्रमाणे तेंच्यांनी हांगा शिफ्ट केला आनी सॅटर्डे तेंच्यांनी ते खाली केला. अशें कांय ना की आमी हांगासर कोणाक विकपाचो प्रयत्न करूंक ना, कांय ना. कितें आसा आमचें म्हणणें आसा की ही प्रिमायसीस जी आसा ही ओल्ड प्रिमायसीस आसा. अशे प्रिमायसीस आमच्या वास्को खंयसरूच गोंयान मेळचे ना. आनी पणजी सारक्या सिटीन हे अशें जर आसा जायत आनी मदर तेरेजाच्या नांवान जर हे संस्था चलता जायत जाल्यार खरें म्हणलें जाल्यार हें हांगासर बरे भशेन चलोंक दिवपाक जाय. कोणें बिल्डरान तें हें करिनासतना दवरूंक जाय. कित्याक मदर तेरेजा ही वर्ल्डाची आवय, वर्ल्डाची ती आवय. नासलेल्यांक गाजलेल्यांक दुख्यांक त्रासांतल्यांक सगळ्यांक सांबाळपाची मदर तेरेजा. तिचें हें आसून आज आमी तिच्या पांयाचेर पांय धरून आमी भोंवतात, आमी चलतात. कित्याक तिणी जो संदेश लोकांक दिल्लो आसा लोकांची अपुरबाय करपाची, जाणट्यांक नेणट्यांक भुरग्यांक बाळग्यांक नासलेल्यांक आसलेल्यांक मोडलेल्यांक तोडलेल्यांक जे तिणी दाखयल्लें आसा तेजेरूच आमी चलता. आनी तिजी ही प्रिमायसीस ती हांगा संस्थेक ती हांगासर तिचें चलतालें. आज सडनली तेंच्यांनी हांगासून हे गेले म्हणून आमकां दुख्ख दिसता. तांकां बरे भशेन तेंचें हें जावचें अशें आमी मागणें करता. आनी आमचें मागणें आसा की हे बिल्डरांक दिनासतना तशेंच दवरचें अशें. सद्या संस्था कितें आसा, करंट कितें स्टेटस आसा, लोक आसा ते ऑर्फनेज आहा भितर आतां तेंच्यांनी हांगासर आमी ऑफिसान इन्क्वायरी केली, आमी विचारलें तांकां तुमी तांकां जबरदस्ती काडल्या. ती म्हणटा ना, देवार आपल्या विशान तेंच्यांनी गेली म्हणटा. आतां मुंबर कितें चल्ला की तेंच्यांनी जो ओनर आसा पळय, जो जाग्याचो प्रॉपर्टी ओनर आहा तेणें तांकां वच म्हटलां अशें मुंबर आहा. पूण आतां जेन्ना हांवें भितर वचून चवकशी केल्या, कित्याक लोकांचें आयकून आमी करूंक जायना, हांवें भितर गेल्या विचारलें तर ते म्हणपालें तेंच्यांनी सगळें शिफ्ट केलां, खंय तरी तेंच्यांनी व्हेलां अशें म्हणून म्हणटा. तांकां 2-3 जाग्यार तांकां जागो मेळ्ळा आनी ताका लागून ते गेले अशें म्हणून हे सांगता. आनी आमी तांकां हांगासून काडूंक ना. आनी तेंचें सुद्दां म्हणणें आसा की ही ओल्ड प्रिमायसीस जागो घर हें खूब अशें तुमकां खंय पयलींच लोकांचें हें तुमकां पळोवंक मेळचें ना आनी आमी कित्याक बिल्डराक दितले अशें म्हणटा. आनी खरेंच ती म्हणटा त्या प्रमाणे जर आसा जाय जाल्यार हे बिल्डराक दिनासतना हें दवरपाचें आनी बरें कितें भितर जर रिपेरींग कितें आसा तें रिपेरींग बी करून तांकांच परत वापरूंक दिल्यार काय ना. कित्याक मुणकारा भशेन ती जाल्ली आसा, तो ट्रस्ट पळय आसा मदर तेरेजाचो, हो ट्रस्ट मुणकारा भशेन जाल्लो आसा. तांकां थंयसर पण मुंबर तेंचो वेगळोच कितें आयकूंक येता. जायते लोक वेगवेगळो स्टेटमेंट दिता अशें कितें जायनाका. आनी हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन सुद्दां की ती जाणट्या नेणट्यांक सांबाळटली. एक सिटीन आसप हें चड गरजेचें आसा. सिटीन आसप हें चड गरजेचें आसा. कित्याक असो जागो खंयच मेळपाचो ना. हांव एकदां भितर सुद्दां गेल्लें, तेंच्यांनी दादल्यांक चलपाक भोंवपाक जावं बायलांक तशें भोंवपाक चलपाक टायम टू टायम जेवणा बिवणाची बरी तेंची वेवस्था आसताली. जेन्ना केन्ना पुलीस स्टेशनार कितें अशीं बायलां बिलां मेळटालीं जावं कोणी आमकां सांगताले जाल्यार आमी मुद्दम तांकां सांगताले की तुमी थंय व्हरोन तरी दवरा. कित्याक पेड सुद्दां हांगा दवरताले. जेंकां कापासतात ना पयशे फारीक करपाचे अशेय लोक हांगा रावताले आनी ती मदर तेरेजाचो ट्रस्ट बरे भशेन लोकांची सेवा करता.